नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्र्यांच्या हस्तुकी ओडिशात वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचे झाले लोकार्पण. राष्ट्रपतींच्या वाढदिसा निमतान प्रधानमंत्र्यांनी तांच्या ओडिशांतल्या गावाक दिली भेट. ओडिशा सरकाराक 2 वर्सां पुराय जाल्ल्याचे फाटभुंयेर आयोजीत खासा कार्यावळीत राष्ट्रपतींनी घेतलो वांटो. प्रधानमंत्री लेगीत आशिल्ले हाजीर. अस्तंत बंगालात वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पासयत शेतीविशीच्या प्रकल्पांचो केलो शुभारंभ. पश्चिम बंगाल दीस सुवाळ्यात निमतान जाली खासा कार्यावळ. परत जावपी नीट परीक्षे खातीर खर सुरक्षा व्यवस्था. उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या नीट परीक्षा केंद्रांनी खासा सुरक्षा व्यवस्थेचो केला बंदोबस्त. आणि भाजपा राज्य कार्यकारिणी समितीचे बसकेत पक्षाची तळागाळातली उपस्थिती अधिक घटमूट करपाचेर भर. 2027तल्या वेंचणुकेत 30 परस चड सुवातांचेर जिखपाची मोख. आता खबरो विस्तारान. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज ओडिशा दौरो केलो. हे वेळार प्रधानमंत्र्यांनी ओडिशा राज्या खातीर नवे उदरगतीचे प्रकल्प लोकार्पीत केले. प्रधानमंत्र्यांनी राष्ट्रपतींच्या गावाक लेगीत भेट दिली. ह्या दौऱ्या वेळार उर्जा, रस्ते, रेल्वे, भलायकी अशा वेगवेगळ्या मळावेल्या साबार उदरगतीच्या प्रकल्पांचो दोनूय फुडाऱ्यांनी शुभारंभ केलो. हे वेळार ओडिशा सरकाराक 2 वर्सां पुराय जाल्ले निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत राष्ट्रपती आणि प्रधानमंत्री वांटेकार जाले. मजगती प्रधानमंत्र्यांनी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांकां तांच्या जल्मदिसा निमतान परबी भेटयल्या. धैर्य, सादेपण, नम्रता आणि लोकसेवे प्रती समर्पण भरिल्ली तांची जीवन यात्रा देशातल्या लोकांक प्रेरीत करता अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या एक्स सोशल मिडिया हँडला वरवीं राष्ट्रपतींक परबी भेटयतना सांगले. ओडिशा सरकाराक 2 वर्सां पुराय जाल्ले निमतान ओडिशांतल्या मयूरगंज हांगा आयोजीत केल्ल्या सुवाळ्यात राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी खासा उपस्थिती लायली. 2036 वर्सा ओडिशा राज्य स्थापणुकेक 100 वर्सां पुराय जातात. तशेंच 2047 वर्सा भारत स्वातंत्र्याक 100 वर्सां पुराय जातात. हाचोच अर्थ ओडिशा राज्य बळिश्ट जाले जाल्यार भारता खातीर ताचें व्हड योगदान आसतलें अशें प्रधानमंत्री ह्या सुवाळ्यात उलयले. फाल्यां जावपी संवसारीक योग दिसांतल्यान वांटेकार जावचे असो उलोय प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार मारलो. हमारे सामने 2 महत्वपूर्ण पड़ाव है. 2036 में उड़ीसा के गठन के 100 वर्ष पूरे होंगे और 2047 में भारत की स्वतंत्रता के 100 वर्ष पूरे होने वाले. यानी उड़ीसा और देश का लक्ष्य एक ही दिशा में है. ओडिशा की अर्थव्यवस्था मजबूत होगी तो भारत मजबूत होगा. मुझे ओडिशा के सामर्थ्य पर भरोसा है. हमें मिलकर ओडिशा को विकास की बुलंदियों पर पहुंचाना है. ज्ञान और योग की धरती ओडिशा, योग यहां के संस्कारों का हिस्सा रहा है. मैं ओडिशा की धरती से पूरे देश से, पूरी दुनिया के लोगों से आह्वान करता हूं, आप सब ज्यादा से ज्यादा संख्या में योग दिवस में हिस्सा लें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अस्तंत बंगालाच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार आसात. प्रधानमंत्री पश्चिम बंगाल दीस सुवाळ्यात हे वेळार वांटेकार जाले. हे भेटे वेळार प्रधानमंत्र्यांनी वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पासयत शेतीविशीच्या प्रकल्पांचो शुभारंभ केलो. हे उदरगतीचे प्रकल्प बंगालाच्या विकासाक नवी गती दितले, ग्रामीण अर्थव्यवस्था घटमूट करतले आणि राज्यभर वाढ आणि समृद्धी खातीर नव्यो संधी निर्माण करतले अशें हे वेळार प्रधानमंत्री उलयले. हे वेळार प्रधानमंत्र्यांनी देशभरातल्या 9 कोटी परस चड शेतकारांच्या बँक खात्यांनी पीएम किसान सम्मान निधीचो 23वो हप्तो वितरीत केलो. रेल, रोड, कृषि, मछली पालन, इससे जुड़ी ये परियोजनाएं बंगाल के विकास को नई गति देगी.
इन परियोजनाओं से यहां की ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूती मिलेगी। मैं बंगाल के लोगों को इन विकास परियोजनाओं की बधाई देता हूं। आज पीएम किसान सम्मान निधि की 23वीं किस्त भी जारी की गई है। देश भर के 9 करोड़ से अधिक किसानों के बैंक खातों में लगभग 19,000 करोड़ रुपए सीधे भेजे गए हैं। इतले मजगती अस्तंत बंगालात झाले ह्या कार्यावळीचे थेट प्रक्षेपण काणकोणच्या रवींद्र भवनात झाले। हे वेळार आदिवासी कल्याण आणि खेळा मंत्री रमेश तवडकार, आत्मा दक्षिण गोयचे प्रकल्प संचालक शिवराम गावकार, शेती सहसंचालक नागेश कोमरपंत, विभागीय शेती अधिकारी महेंद्र पागी हाजीर आशिल्ले। नीट यूजी 2026 पुनर्परीक्षा आदी राष्ट्रीय चाचणी एजन्सी आयज देशभरात मॉक ड्रिल करता। ही एक सामान्य प्रक्रिया आसा। परीक्षा सुरक्षीत पारदर्शक रितीन जावपा खातीर पुलीस, जिल्लो प्रशासन आणि एजन्सीनी मेळून मल्टीलेयर सेक्युरिटी तयार केल्या। 21 जूनाक जावपी ह्या परीक्षेक 22 लाखां परस चड उमेदवार बसतले। प्रशासनान परीक्षेच्या फाटभुंयेर विस्तारान व्यवस्था केल्या। राजस्थान अजमेरचे सहाय्यक पुलीस अधीक्षक हिमांशु जहागीर हांणी सांगले की परीक्षेची तयारी पुराय जाल्या। सतर्क रावन सगळ्या नेमांचे पालन करून ही परीक्षा संपन्न जातली। पुलिसांकूय तैनातीचे निर्देश दिल्यात अशें तांणी सांगले। अजमेर जिले में कुल 15 सेंटर हैं, जिसमें शहर में 9 परीक्षा केंद्र है और 6 परीक्षा केंद्र ग्रामीण क्षेत्र में है। और उन सभी पे जो भी आवश्यक व्यवस्थाएं हैं वो कर ली गई है। पुलिस जाब्ता जो भी डिप्लॉय किया जाना है उनको ब्रीफ किया गया है कि उनको इस बार किस सजगता से अपनी ड्यूटी देनी है और परीक्षा वाले दिन पूर्ण रूप से सजगता बरतते हुए, सावधानी से और सभी नियमों की पालना करते हुए नीट एग्जाम को संपन्न करवाया जाए। आयतारा जावपी नीट परीक्षे खातीर केंद्रांनी सीसीटीव्ही कॅमेरे, मोबायल जॅमर्स बसयतले। तशेंच प्रश्नपत्रिका हाडपा खातीर तशेंच उत्तरपत्रिका भरपा खातीर पुलिसां सयत सीआरपीएफ जवानांची मजत घेतले। खर सुरक्षा व्यवस्थे सयत ही परीक्षा घडोवन हाडटले अशी माहिती दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी इग्ना क्लिटस हांणी दिली। Now, to ensure that the examination is conducted in a proper manner from the safety and security point of view, we are taking all the necessary arrangement. Tomorrow we would be installing all the technical support which is required in the examination center, and followed by the installation there would be a team from the district administration headed by the SDM who would be inspecting the centers to ensure that everything is taken care in the center as per the requirement of NTA. And thereafter the examination centers would be sealed to ensure that everything is safe and taken care properly. On Sunday morning the venues would be opened and all the students would be permitted to enter the examination venue from 11 o'clock onwards. The biometrics would be permitted only till biometric attendance would be permitted only till 1:30 p.m. So students are requested to come well in advance to ensure that they are reporting the examination center on time. Examination timing is till 5:15. Additional 15 minutes time is given by NTA for this examination. Now, apart from this, we are ensuring that there are proper arrangements made in the examination center. There would be drinking water facility. There would be waiting area for the students as well as for parents in areas wherever it is possible. Considering the monsoon, we are making sure that there is a proper waiting area. Then drinking water arrangement, medical cover would be there. And then for differently able candidates, we would be ensuring that wheelchair is made available in all the examination center. Then clean and hygienic washroom. घेऊया खबरापत्रात एक लहानसोच विसव। सारी प्रजा भूखी मर जा, खेती और किसान बिना। हरियाणा के दिल में संगीत बसता है। यहाँ तो कई जिलों के नाम रागों पर आधारित हैं और हरियाणा के लोक संगीत की जान है वहाँ की लोक परंपरा रागनी। ये है रागनी को जिंदा रखने वाले कलाकारों में से एक, पलवल के करना गांव के मशहूर लोक गायक मनोज कारना। भारत के गांवों की कहानियों का अब तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट गांव से विद नीलेश मिश्रा, सिर्फ दूरदर्शन पर।
सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे डीडी नेशनल पर। आप सभी का स्वागत है हमारे स्पेशल प्रोग्राम योगा डे स्पेशल में। इस हफ्ते मस्ती की पाठशाला में जानेंगे योगा की पावर जो माइंड्स को बनाती है फोकस। कोबरा पोज करो, धनुरासन करो, हाइट इंक्रीज करने के लिए चक्रासन करो, फेस पे ग्लो लाने के लिए और चश्मा उतारने के लिए शीर्षासन करो। एंड योग से बना हुआ बच्चा बहुत एक्टिव और मजबूत होता है। सीखेंगे इजी योगा आसनान और हेल्दी लाइफ का सीक्रेट। ये ध्यान रखें कि हमारे जो घुटने हैं वो ऊपर की तरफ उठे ना। साथ ही मिलेंगे यंग योगा चैंपियन से। मैं प्रतिदिन 4 घंटे प्रैक्टिस करता हूँ, 2 घंटे सुबह और 2 घंटे शाम को। इस रविवार दोपहर 12 बजे सिर्फ डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। राज्यातल्या 40 मतदारसंघांनी पक्षाची संघटना अधिक घटमूट करची पडटली अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी सांगले। भाजपान संघर्शान बांदिल्लो पक्ष अशें सांगून 2027 गोंयांत कमळूच फुलतले असो विश्वास तांणी उक्तायलो। नितीन नबीन भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जाले उपरांत पक्षाच्या राज्य कार्यकारिणी समितीची बसका पणजेंत जाता। ह्या बसकेचे फुडारपण केंद्रीय मंत्री एल मुरुगन हे करतात। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, खासदार सदानंद शेठ तानावडे तसेच भाजपाचे हेर वरिष्ठ फुडारी या बसकेत वांटेकार झाले। या बसकेत राजकीय थाराव आपणावप तसेच गोंयांतल्या सगळ्या मतदारसंघांनी भाजपाची तळागाळांतली उपस्थिती अधिक घटमूट करपाचो हेतू आसा। फुडले कार्यक्रमाची दिशा दाखयली त्या बैठकीची सांगता जाली तेन्ना नॅशनल एंथम सादर जालें आनी आयच्या बैठकीच्या निमतान एक मंत्र घेवन सगळे कार्यकर्ते स्टेट एक्झिक्युटीव बैठकीचे प्रमुख कार्यकर्ते आपापल्या मतदारसंघांत वतना 27 दिसाचो जंग वर म्हणल्यार जाता कारण आमी त्या दिसा पासून जिखले त्या दुसऱ्या दिवसापासून आमच्या पुढच्या इलेक्शनाची रूपरेषा आसता ती आमी मनान धरून आज उद्या घेवन आमी फुडें वतात। केंद्रीय राज्यमंत्री भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी श्रीपाद नायक हांणी 2027 जावपी विधानसभा वेंचणुके विशीं ह्या कार्यकारिणी समितीच्या बसकेत चर्चा जाल्ल्याचें सांगलें। 30 सुवातांचेर वेंचून येवपाची मोख पक्ष मुखार दवरतलो अशें तांणी सांगलें। म्हणजे फेब्रुवारी 27 येणारी निवडणूक हो महत्वाचो मुद्दो आनी त्या संदर्भात कशा पद्दतीन फुडें वचप अशें हाजेर चर्चा जाली। माननीय नरेंद्र मोदी गेली 12 वर्सां सतत ह्या देशाचे लॉंगेस्ट सर्विंग प्रायम मिनिस्टर जाले। तांचे एक अभिनंदनाचो ठराव पारीत केलो गेलो आनी दुसरो ठराव जो हांवें म्हणले प्रमाणे पॉलिटिकल ठराव आशिल्लो की येणारी निवडणूक आमी 2027 कमीत कमी 30 सीट हाडप अशे तरेचो एक निर्धार सगळ्या कार्यकर्त्यांनी केलो। आजच्या बैठकीक जवळ 95% उपस्थिती आशिल्ली। जवळ 215 पैकी 209 कार्यकर्ते उपस्थित आशिल्ले। भाजपाची राज्य कार्यकारिणी समितीची बसका आयज पणजेत केंद्रीय माहिती आणि वितरावण राज्यमंत्री एल मुरुगन हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली। ह्या बसकेक हाजीर रावपा खातीर केंद्रीय राज्यमंत्री आयज सकाळी गोंयांत पावले तेन्ना विमानतळाचेर तांकां येवकार दिवपाक दूरदर्शन आनी आकाशवाणीचे उपमहासंचालक तशेंच पत्र सूचना कार्यालयाचे संचालक नाना मेश्राम हाजीर आशिल्ले। प्रधानमंत्री विकसित भारत रोजगार येवजणे अंतर्गत पयलेच खेपे नोकरी करप्यांक तशेंच रोजगार तयार करपी कंपन्यांक अर्थीक मजत दिवपाची तजवीज केल्या। फाटल्या 6 म्हयन्यांच्या कार्यकाळात गोंयांतल्या 5,000 परस चड लावार्थ्यांक 10 कोटी रुपयांचो निधी भेटयला अशी माहिती केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी दिली। शुक्रारा पणजे कांय पात्र लावार्थ्यांक निधी वांटप सुवाळ्या वेळार ते उलयताले। हे वेळार खासदार सदानंद शेठ तानावडे तशेंच भविष्य निर्वाह निधी संघटनेचे क्षेत्रीय अधिकारी जयकुमार हाजीर आशिल्ले।
प्रधानमंत्री जी द्वारा आज जारी किए जा रहे PMBYY लाभों के अंतर्गत गोवा के 3,419 लाभार्थी कर्मचारियों को 2.08 करोड़ की राशि प्राप्त होगी, जबकि गोवा के 376 नियोक्ताओं को 7.16 करोड़ की प्रोत्साहन राशि प्रदान की जाएगी। मई 2026 के आंकड़ों के अनुसार इस योजना से गोवा के कुल 4,682 कर्मचारियों को लगभग 2.85 करोड़ का संचयी लाभ प्राप्त हुआ है। वहीं 452 नियोक्ताओं को एक प्रतिष्ठानों को लगभग 7.90 करोड़ की संचयी प्रोत्साहन राशि का लाभ मिला है। आइए हम सब मिलकर यह सुनिश्चित करें कि प्रत्येक पात्र श्रमिक को इस योजना का लाभ मिले और प्रत्येक पात्र नियोक्ता इस राष्ट्रीय अभियान में सहभागी बने। गोंयासत पुराय देशात MSME आणि हेर उद्देग क्षेत्रात जायत्यो रोजगाराच्यो संधी उपलब्ध जाल्यात, तरणाट्यांनी ताचो फायदो घेवपाची गरज खासदार तानावडे हांणी हे वेळार उक्तायली। Every new employment creates value not only for an individual but for the entire economy. To our young beneficiaries, I would say that this is the beginning of your professional journey. Use this opportunity wisely. Continue learning, continue upgrading your skills, and strive for excellence in your chosen field. Goa today stands at the threshold of tremendous opportunity. Our manufacturing sector is expanding. New investments are coming in. Tourism continues to evolve. Technology-driven enterprises are emerging. All of this requires a skilled and that socially secure workforce. कला आणि संस्कृती संचालनालय गोय सरकार, गोमंतक साहित्य सेवक मंडळ पणजी आणि नवदुर्गा संस्थान बोरये हांच्या जोडपालवान 2 दिसांचे 30व्या गोमंतक मराठी साहित्य संमेलनाचे उक्तावण उदकास्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हांच्या हस्तुकी जाले। हे वेळार श्याम प्रभुदेसाय, विठ्ठल गावस, अनिल सामंत, दशरथ परब, रमेश वस्कर आणि हेर मानेस्तार हाजीर आशिल्ले। या 2 दीस चलपी संमेलनात परिसंवाद, सांस्कृतिक कार्यावळी, बाल कलाकारांचे भरतनाट्यम माध्यमांतल्यान दशावतार या संकल्पनेचेर आदारीत एक नृत्यविष्कार सादर जातलो। तशेंच कवी आणि लेखकांच्यो मुलाखती हे वेळार घडोवन हाडटले। उदकास्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी हे वेळार उलोवप केलें। मराठी भाषा अत्यंत मी असं म्हणेन एकदम मस्तपैकी याचं नातं झालेलं आहे आणि आपण सगळ्यांनी एक लक्षात ठेवायला पाहिजे, ज्या ज्या भाषेमध्ये जे साहित्य तयार होतंय, पद्य म्हणा, गद्य म्हणा, त्या सगळ्यांचा समाजाच्या मनावरती फार मोठा प्रदीर्घ असा परिणाम होत असतो। किंवा पूर्वीच्या सुद्धा साहित्यिकांनी अत्यंत जरुरीने लक्षात ठेवायला पाहिजे, आपण जी काही निर्मिती करतोय ती समाजासाठी करतोय, आपल्या स्वतःसाठी करत नाही किंवा फक्त प्रदर्शित करण्यासाठी करत नाही। त्याच्यातून समाज घडवायचा असतो, समाजावरती प्रभाव टाकायचा असतो आणि हा प्रभाव नेहमीच पॉझिटिव्ह असायला पाहिजे। आणि म्हणून त्या पद्धतीनं ते बघा पद्य साहित्य असू द्या, गद्य निर्मिती असू द्या, हे आपण करायला पाहिजे। नव्या पिळगेच्या कवी आणि लेखकांक प्राध्यापक अनिल सामंत हांणी मार्गदर्शन केले। हे जे मंदिरांच्या पायऱ्यावर बहुसंख्येने तरुण बसलेले आहेत त्यांच्यासाठी आहे, कारण या संमेलनामध्ये भाषणापेक्षा माझ्या वक्तृत्वापेक्षा या तरुणांसाठी काही कर्तृत्व या ठिकाणी बसलेले आहेत की त्यांच्यासाठी आदर्श आहे। 2 दिवसामध्ये इथे जे कार्यक्रम अनेक आहेत, जे परिसंवाद आहेत, या वक्त्यांची जी भाषणं आहेत आणि इथं उपस्थित जे साहित्यिक आहेत आणि आपल्या आत्मीयतेचे अनेक विषय या ठिकाणी अनेक जण मांडणार आहेत किंवा तुमच्यासाठी संधी आहे। आणि मी सांगू इच्छितो की गोमंतकामध्ये विशेषतः जे घराघरामध्ये प्रॉब्लेम्स दिसत आहेत ना, त्याची मुळं जर कुठं असतील, झाड जर नीट वाढत नसेल तर पाणी वर घालून चालत नाही, ते मुळात घालावं लागतं। तसं गोमंतकामध्ये जर आपल्या संस्कृतीचे आणि इतर जे प्रश्न असतील तर त्याचं मूळ कुठं आहे, तर मी एकाच शब्दात सांगेन, मराठी, मराठी आणि मराठी। पिळी
बांदोडा श्री भूमिका देवालय वाठाराचे सुशोभीकरण आणि विद्युतीकरण प्रकल्पाचो बुनियादी फातर गोय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष केदार नायक हांच्या हस्तुकी बसयलो। हे वेळार गोय विधानसभेचे सभापती गणेश गांवकार, जिल्हा पंचायत वांगडी रुपेश देसाय, मोहन गांवकार, सरपंच दामोदर नायक आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। हो प्रकल्प गोय पर्यटन उदरगत महामंडळान हातात घेतला, जाका लागून गोय सरकाराच्या धर्मीक आणि सांस्कृतिक केंद्रांक तिगोवन दवरपा खातीर तशेंच आध्यात्मिक पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर राबयल्ल्या उपक्रमाक चालना मेळटली। हे वेळार उलयतना सभापती गणेश गांवकार हांणी गोंयच्या गिरेस्त सांस्कृतिक आणि आध्यात्मिक दायजाक चालना दिवपाची गरज उक्तायली। प्रांगणाक लागणारे सगळे सुखसोयी इन्क्लुडिंग इल्युमिनेशन, ब्युटिफिकेशन अशे पद्दतीचे सादारण एक अरावंड 6 कोटीचो प्रोजेक्ट जेणे सगळे हे देवळाकडचो सरावंडींग जे कंपाउंड वॉल बाकीचे ते लॅटरायट पेविंग बारीक बारीक खुबशीं देवळां आसा ती हो सगळो विशय जो पळय न्ही तो स्टार्ट करपाचें आमी काम सुरवात केल्लें आसा आनी व्हडले दीस न्ही ताका म्हाका दिसता एक 5 ते समज सोडलं जाय जाल्यार एक 150 दिसांनी हें काम कंप्लीट जातलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हो एक म्हत्वाचो प्रोजेक्ट आसा धारबांदोड्या आनी हो सगळ्यांच्या सहकार्यान हो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा त्या देवीच्या चरणा कडेन। तर हांव म्हणत जाल्यार कितें समज जर डिफिकल्टी समज जर ते येयली जायत जाल्यार लोकांनी सहाय करता आसतना सदैव देवीचो म्हणजे तो आशिर्वाद आसता तो प्रोजेक्ट कंप्लीट। घेऊया खबरापत्रात आनीक एक विसव। जोड़िए नाता योग से, पाइए मुक्ति रोग से। इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर हेल्दी एजिंग की ओर कदम बढ़ाएं, योग अपनाएं और उम्र को सिर्फ एक नंबर बनाएं। योगेन चित्तस्य पदेन वाचा मलं शरीरस्य च वैद्यकेन योपाकरोत्तं प्रवरं मुनीना पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि। विसवा उपरांत येवकार पळोवयात मुखावेल्यो खबरो। एकवटीत राष्ट्रसंघान आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स ह्या विशयाचेर एक खासा चर्चासत्र आयोजीत केल्लें। हातूंत भारताचे स्थायी प्रतिनिधी पी हरीश हांणी भारताचो पक्ष मुखार दवरलो। हे वेळार उलयतना सुरक्षीत आनी जापसालदार पद्दतीन आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साची उदरगत जावप गरजेची आसा। एआयचो फायदो सगळ्या देशांक जावचो तशेंच विकसनशील देशांची भागीदारी हातूंत महत्वाची आसतली अशें भारत आवणेता अशें पी हरीश हांणी सांगलें। Making a meaningful contribution to international cooperation on AI and to advancing the vision articulated at the India AI Impact Summit 2026 held in New Delhi. As the first global AI summit hosted in the Global South, the summit underscored the importance of ensuring that the benefits of AI are accessible to all countries and that developing countries are not merely consumers of AI technologies, but in fact active participants in shaping the future of AI governance. In this regard, the Independent International Scientific Panel can play an important role by providing the objective, evidence-based scientific foundation needed to support informed global discussions and to ensure that AI governance frameworks are inclusive, development-oriented, and fully responsive to the needs and priorities of the Global South. गोय सरकार आयुष मंत्रालय युवा वेव्हार आणि
मंत्रालय तसेच वेगवेगळ्या समाजसेवी संस्थांच्या जोडपालवान 21 जूनाक आंतरराष्ट्रीय योग दीस व्हडा उमेदीन मनयतले। हे वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशाक संबोधित करतले। गोंयभरातले 2 लाखा परस चड नागरिक वेगवेगळ्या योग कार्यावळींनी वांटो घेवपाची आस्त आसा। हे खातीर खेळा मंत्रालयान राज्यभरातल्या 12 सुवातींचेर खाशेली योग शिबिरां आयोजीत केल्यात, अशी माहिती युवा वेव्हार आणि खेळा प्राधिकरण मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिली। 21 जून या दिसाक जागतिक योगा डे संपूर्ण भारतभर मनयलो वता आणि त्या निमित्तान आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हे आमकां संबोधित करतले आणि एकंदर तांणी जे मिशन आमच्या समोर दिल्लें आसा की फिट इंडिया, तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री फिट गोवा मुवमेंटा अंतर्गत की आमी ही सगळी तयारी करता। संपूर्ण गोंयभरातले NGOs, गोंय सरकारचे सगळी खाती मिळून जे आसा न्ही आमी लागले की एक संकल्प केल्लो आसा 2 लाख लोक योगाक प्रत्यक्ष पार्टिसिपेट जातले आणि ह्या योगा डेच्या निमित्तान की फुडें वचून जे आसा न्ही संपूर्ण गोंयची जनता, संपूर्ण भारत देशाची जनता जी आसा या फिट इंडिया मुवमेंटात कशा तरेन येवंक शकता ह्या संदर्भातलो एक संदेश आमकां दिवपाक शकता। आनी क्रीडा खात्यान मोठी दिमाखान जी आसा ही सगळी तयारी चालू केल्ली आसा। संपूर्ण गोवा भर 12 ठिकाणी आमी अशे मोठ्या दिमाखान जे आसा न्ही की हे कार्यक्रम जे आसा न्ही पूर्ण तालुका स्तराचेर करपाचें आयोजन करता आसतना आमच्या देशाचे पंतप्रधान जे आव्हान केल्लें आसा, आमचे माननीय मुख्यमंत्री जे आव्हान करता, एज ए स्पोर्ट्स मिनिस्टर जे हांव आव्हान करता की तुम्ही सगळ्यांनी ह्या फिट इंडिया मुवमेंटात ती सहभागी जावचें। फिफा संवसारीक करंड फुटबॉल सर्तीच्या क गटाच्या मॅचीत ब्राझीलान हैतीक 3-8 गोलांनी हरयले। ब्राझीलान सुरवातीसावनूच ह्या खेळाचेर आपलो जम बसयलो, पुराय मॅचीत आक्रमक भूमिका आपणायली, हाका लागून 3 गोल करपाक तांकां मजत जाली। हैतीच्या पंगडाक सेगीत दुसरे फावट हार मानची पडली, जाका लागून ह्या सर्तींतल्यान भायर पडपी तो पयलो पंगड थारला। आता फुडल्या मॅचीत ब्राझील स्कॉटलंड आड खेळटलो। आणि आता पळोवया आयचे तापमान। पणजी वेधशाळेन कळीत केला ते प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 34°C आणि उण्यांत उणें तापमान 26.3°C इतले नोंद जाला। आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। प्रधानमंत्र्यांच्या हस्तुकी ओडिशात वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचे जाले लोकार्पण। राष्ट्रपतींच्या जन्मदिसा निमतान प्रधानमंत्र्यांनी तांच्या ओडिशातल्या गावांक दिली भेट। ओडिशा सरकाराक 2 वर्सां पुराय जाल्लेच्या फाटभुंयेर आयोजीत खासा कार्यावळीत राष्ट्रपतींनी घेतलो वांटो, प्रधानमंत्री लेगीत आशिल्ले हाजीर। अस्तंत बंगालात वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पासयत शेतीविशीच्या प्रकल्पांचो केलो शुभारंभ। पश्चिम बंगाल दीस सुवाळ्या निमतान जाली खासा कार्यावळ। परत जावपी नीट परीक्षे खातीर खर सुरक्षा व्यवस्था। उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या नीट परीक्षा केंद्रांनी खासा सुरक्षा व्यवस्थेचो केला बंदोबस्त। भाजपा राज्य कार्यकारिणी समितीचे बसकेत पक्षाची तळागाळातली उपस्थिती अधिक घटमूट करपाक 2027 वेंचणुकेत 30 परस चड सुवातांचेर जिखपाची मोख। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात। ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात। तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्ज। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आणि दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। तो मेरेन नमस्कार।